नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या युवा रंग कार्यावळीन समेस्त दर्शकांचे मनकाळजांतल्यान स्वागत. इश्टानो, रोटी कपडा मकान ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज जावन आसा. पोटा पाण्या खातीर कश्ट हे करचेच पडटात, मागीर ती नोकरी आसूं वा उद्योग वेवसाय. पूण हें करता आसतना आपल्या आंगान आशिल्ली कला जावं एखादलो छंद वो जर जपत गेलो जाल्यार जिविताक एक वेगळोच खुशालकाय मेळटा, आनंद मेळटा. कित्याक तर छंद हे आमकां जिवनाचेर प्रेम करपाक शिकयतात. हाचेंच एक उत्तम उदाहरण आज आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आसा. आमचो आयचो खाशेलो सोयरो मोरजी पेडणे हांगासरलो एक युवा कलाकार बाब अनीश कुमार पोके. नमस्कार. अनीश पोके हाजे विशयी सांगपाचें म्हणल्यार तो पोलीस खात्यान काम करता. पूण हाजे बरोबर ताणें आपल्या आंगान आशिल्ले कला गूण हे विसरायेर वचूंक दिवना. तो एक उत्कृश्ट असो मुर्तीकार, रांगोळीकार, नाट्य कलाकार तशेंच एक उत्कृश्ट वेशभुशाकार. गोंयचो शिगमो तशेंच कार्नवाल हें हाजी आमी सामकी दोळ्यान तेल घालून वाट पळयतात. ते भव्य दिव्य चित्ररथ पळयता आसतना मदींच एक वेशभुशाकार पदेर जावं पाडेली जावन एक नुस्तेकार जावन आमच्या मुखार येता आनी सगळ्यांचें लक्ष वेधून घेता. तर वो कलाकार दुसरो तिसरो कोण नासून आज आमच्या बरोबर आशिल्लो अनीश कुमार पोके. आमी आज तुमची भेट ताजे कडेन घडोवन हाडटात तेन्ना ताजे कडेन करुया मन मोकळ्यो गजाली. अनीश, गोवा दूरदर्शनच्या स्टुडियोंत तुजें मनकाळजांतल्यान स्वागत. सगळ्यान पयलीं एक धांवती नदर मारुया तुज्या भुरगेपणाचेर आनी शिक्षणीक प्रवासाचेर. शिक्षण म्हटल्यार हांवें फर्स्ट टू चवथी पर्यंत हरमल पंचक्रोशी हांगासर शिक्षण घेतलें. मागीर 7वी पर्यंत त्याच स्कुलान घेतलें. मागीर त्याच्या उपरांत हांव रमाकांत दत्ताराम खलब हायस्कूल मांद्रे हांगासर 10वी पर्यंत कंप्लीट केलें. मागीर तेच हायर सेकंडरीन हांवें न्यू इंग्लीश हायर सेकंडरीन 12वी पर्यंत म्हाजें शिक्षण कंप्लीट केलें. आनी मागीर हांव गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हांगासर एडमिशन घेवन एक 3 वर्सां कंप्लीट केली. आनी चवथ्या वर्सा काही कारणास्तव किंवा म्हाज्या जॉब मेळ्ळ्या कारणान हांवें तें सोडलें आनी म्हाज्या जॉबा खातीर जॉबाक जॉयन जालो पोलीस खात्यान. सो पोलीस खात्यान तूं जॉयन जालो. पूण तुज्या आंगान आशिल्ल्यो कला तुवें विसरायेर वचूंक दिवना. त्या कले विशयी म्हाका जाणून घेवूं जाय. म्हणजे तुका कशी आवड निर्माण जाली, जावं तुमच्या घरान कोण बॅकग्रावंड आशिल्लो, खंयच्यान तुका प्रोत्साहन मेळ्ळें? कला म्हणजे मॅडम कशें आसता, आमची कला आमच्या घरानूच आसा. आमच्या घरान आमचो आजोबा म्हणजे सदाशिव तुकाराम पोके, तशेंच म्हाजे पप्पा वडील अनंत सदाशिव पोके यांच्यानीच घरानूच आमच्या गणपती कला ही आमची ट्रेडिशनल म्हणजे पारंपारीक आमचे गणपती करप चालू आसा. तेतूंतल्या तेतून आमचे वडील ताका हांव विसरा शकना सद्या ह्या स्पॉटाचेर की तेंच्यांनी आमकां प्रत्येक वेगवेगळ्या चित्रांत मार्गदर्शन केलें आनी तेंच्यांनीच आमकां वयर काडलें. आनी वेगवेगळ्या चित्रांत म्हणटकच नाट्य चित्रांत म्हणा आनीक कसले फॅन्सी ड्रेस म्हणा आनी वेगवेगळी स्पर्धा म्हणा ह्या सगळ्या हितूनसून आमकां तेणी मार्गदर्शन दिवन आमकां एक 1 स्टेप फुडें व्हरून दवरलें. आनी त्याच्या पावलार पावल दवरून आमी आयज ते काम करता आनी वेगवेगळ्या फिल्डानूय आमी त्या फिल्डान आमी देंवले आयज. म्हणजे गुरू तुजो मेन म्हणजे वडील. वडील तुमी मुर्ती करपाचे म्हणजे तुमचो मुर्तीकाराचो वेवसाय आसा. ह्यो गणपतीच्योच मुर्ती काय हेर कसल्योय मुर्ती असतात? आमी आतां आसा पळय गणपती हो आमचो पारंपारीक म्हणजे गणपतीच्यान आमी मुर्तीकला आमच्या घरांसून स्टार्ट जाली. त्याच्या उपरांत आमी वेगवेगळे चित्र वेगवेगळे म्हणजे आमी चतुर्थीक डेकोरेशन करता. त्या डेकोरेशना खातीर वेगवेगळे मुर्ते वापरले वयता. जावं आनीक दुसऱ्या जाग्यार आतां स्टॅच्यू वेगळे अशे फायबर कास्टिंगचे स्टॅच्यू आसता ते काम करता. ह्या वेगवेगळ्या तरेचे आमी स्टॅच्यू वगैरे तयार करता. छत्रपती शिवाजीचे स्टॅच्यू, बुद्धा स्टॅच्यू ही परंपरा आयज लगत आमगेर चालू आसा आनी ती आमच्या भावान आयज कंटिन्यू चालू दवरल्या. म्हणजे वडील भाव हय तूं सुद्दां सगळे आमी फॅमिली फूल फॅमिली ह्या बिझनसान इवन आमी ट्रेडिशनल म्हणून अजून मेरेन त्या हितून फिल्डान आसा. आनी भावाचें मार्गदर्शन आमकां उमाकांत पोके भाव तो आतां सद्या त्या फिल्डानसून ते फिल्ड कंटिन्यू करता. मोरजी पंचायतन कला संस्था ही तुमी तुमच्या वडिलांनी सुरू केल्ली, ताजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. मोरजी पंचायतन कला संस्था ही
वडिलान म्हज्या चालू केल्ली 1994 जेन्ना म्हाजो जन्म जालो आनी सादारणशे एक 4 वर्सांनी संस्थेचो जन्म जालो. ह्या संस्थेच्या संलग्न म्हणजे त्याच्या बरोबरच आमची वाटचाल जाली. कार्यक्रम आनी आमी व्हडले जावप हे आमकां दोनूय त्या संस्थेन भुरगेपणांतल्यान तुवें पळयलें. म्हणजे संस्था जशी वयर सरल्या वेगवेगळे कार्यक्रम करून तेच कार्यक्रम आमी पळोवन ते आमी वयर सरले आनी त्या फिल्डानसून आमकां चड ते सगळे कार्यक्रम पळयल्या कारणान ते आमच्या रक्तानूच ते रुजत आयले आनी ते आमी आयज कंटिन्यू करीत वयता आनी ते आमकां बंद करपाक कशी इच्छा जायना. कंटिन्यू फुडें आमी जाता तितले करतले अशें दिसता आमकां. ते थंय कितें कितें एक्टिविटीज तुमी आमी आतां मोरजी पंचायतन कला संस्थेच्या अंडर आमच्या फादरान वडिलान एक 30 वर्सां कंटिन्यू चलयली आनी मागीर ते एक 2022 ते एक्सपायर्ड जाले. त्याच्या नंतर आमी 2022 ती आमी संस्था फुडें व्हेली. फुडें व्हरतना आमी जेन्ना 30 वर्सां संस्थेक कंप्लीट जाली तेन्ना आमी पूर्ण गोंयान आनी आमच्या मोरजी गांवान तशेंच आमच्या पेडणे तालुक्यान 30 कार्यक्रम घेतले. 30 कार्यक्रम घेवन आमी एक टीम केली. ती आमची 30 वर्सां कंप्लीट जाली संस्थेक तेन्ना स्पेशल आमी भुरग्यां खातीर जो आनीक कसले इव्हेंट्स म्हणजे इव्हेंट्स जातले आतां कशे आतां पावस येयलो की ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम अशे प्रोग्राम घेतले. मागीर भुरग्यां खातीर कावी आर्ट वर्कशॉप तशेंच क्ले मोल्डिंग पोट्री वर्कशॉप ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन वेशभूषा स्पर्धा आकाश कंदील स्पर्धा आनी आमची स्पेशल एक स्पर्धा जाता ती मोरजी बिचाचेर म्हणजे आमच्या शिवजयंतीच्या त्या पिरियडाक एक आमी स्पर्धा दवरता की सँड आर्ट फोर्ट मेकिंग कॉम्पिटिशन म्हणजे रेवे पासून आमी किल्ले बनवणे स्पर्धा आमच्या तालुक्यातील भुरग्यां खातीर आमी ती दवरता आनी ती एक आमचे एक त्या संस्थेचे एक स्पेशल प्रोग्राम कसो म्हणजे तो इव्हेंट स्पेशलिटी आनी तो फूल आमी बिचार घेता. हातूंतल्यान दिसता की तुमी हेर लोकांकूय तुमच्या आंगान आसात तुमच्या फॅमिलीच्या आंगान कला आसा ती लोकां पर्यंत आतांच्या जनरेशना पिढये पर्यंत सुद्दां पावची हाजो प्रयत्न ह्या संस्थे मार्फत करतात तुमी. तुमचे वडील कलाकारूय आशिल्ले तेन्ना कांय यादी आसतल्यो म्हणजे दूरदर्शना बाबतींत सुद्दां कित्याक तांणी हांगाय परफॉर्म केलां आसतलें. दूरदर्शना बाबतींत आमचे रिलेशन आहा ते खूब पयलींच्यान आसा. म्हणजे आमच्या वडिला पासून तुमी आतां उलयल्या त्या प्रमाणे वडिला पासून आमचे रिलेशन आसात. त्या टायमार आमी कशे येताले आयज हांगासर हांव इंटरव्यू दिवपाक बसला तेन्ना वडिला बरोबर आमी बाबा बरोबर पप्पा बरोबर येताना आमी येताले की आमकां एक्सायटमेंट आसताली की दूरदर्शन म्हणजे कितें रिकॉर्डिंग म्हणजे कशी जाताली की ह्यात आमी स्टेजीर आमी थंय खंय तरी सायटीक आमकां रावपाक मेळटा काय आमकां रिकॉर्डिंग पळोवपाक मेळटा काय अशें आमकां ते इन्सिडंट तेन्ना पळोवपाक मेळटालें आनी आतां त्या गोश्टीची हांगा बसून ती आमकां याद जाली. बरोबर म्हणजे खंय तरी एक दूरदर्शना कडेन रिलेशन आसा. कालांतरान तूं नोकरी जॉयन केली पुलीस खात्यान जॉयन जालो वेरियस पोस्टिंग्स जाता हें जाता तुका तुजी कला दाखोवपाचो थंय चान्स मेळ्ळो. म्हणजे गणेश उत्सव हे प्रत्येक पोलीस खात्यान मनयतातच आमच्या गोंयांत तर सामकें व्हड दबाज्यान मनयतात तेन्ना तो देखावो हांगा तुका मातशी कला तुजी दाखोवपाक मेळ्ळी त्या बद्दल थोडेंच. आतां 2013 हांव गोवा पुलीस डिपार्टमेंटान जॉयन जालो आनी तेन्ना जॉयन जालो की अशें दिसतालें की फुडें ही कंटिन्यू कला करपाक मेळटली की ना अशें दिसतालें. पूण जेन्ना जॉयन जाल्लो तेन्ना PTSनूच आमकां अशें आसलें की थंयसर घरा वचूंक मेळनासलें पूण सगळे कितें उत्सव आहा पळय ते जावं खंयच्याय धर्माचे जावं कोणाचे आसो ते सगळे थंयसर आमकां मनोवपाक मेळटाले सगळ्या बरोबर मनोवपाक मेळटाले. थंयच्यानूच आमकां एक ते काडटाले म्हणजे अमके भुरगे आसा ते वेरियस भुरगे आर्टान काम करतले म्हणजे चवथ येयली की चवथीक डेकोरेशनान काम करप आनी कितें सॅटर्डे आरत जाताली तेन्ना हार्मोनियम कोण वाजयता आनी कोण तेन्नाच आमचे एक फिल्डाचे दिसले की हे फिल्ड हांव ह्या कंटिन्यू करूं शकता ह्या डिपार्टमेंटान की अशें आहा की आमी थंय रावनूय आमची कला दाखोवंक शकता. ते एक थंयच्यानूच चालू जालें पयलें फर्स्ट स्टार्टींग. मागीर थंयच्यान पोस्टींग म्हाजी जाली बिचोले पुलीस स्टेशनार आनी बिचोले पुलीस स्टेशनार पावलो आनी थंयसर सगळ्या मदीं आतां पावताच चतुर्थी लागीं येयली. चतुर्थी लागीं येता बरोबर आमचें एक डिस्कशन जाता की
आतां चतुर्थी येयली, डिफरन्स आमी तयारी कशी करपाची, आमच्या स्टाफा भितरूच सगळी तयारी करप आसता, स्टाफूच एकामेकाक हे करून ते चवथीची तयारी करप, आनी तेतूंतल्यान एक म्हाजें नांव सजेस्ट कोणी तरी केलें की हांव असो असो करता म्हणून. तो हांव करता म्हणटकनी हांवें ते तयार जालो आनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ती करपाची घेतली, आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आनी त्या वर्सा हांवें ते बिचोले पुलीस स्टेशनाक डेकोरेशन करून दाखयलें, आनी त्या वर्सा ताका गोमंतकान ऑर्गनायज केल्लें कॉम्पिटिशन, दैनीक गोमंतकान. तेन्ना ताका एक 3rd प्लेस मेळ्ळी, आनी तशेंच आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान ते ऑर्गनायज केल्ले त्या कॉम्पिटिशनाक ताका कॉन्सोलेशन प्रायज मेळ्ळें, आनी फूल फ्लेज आमी जो केल्लो देखावो तो इको फ्रेंडली आसलो, आनी हांवें तेन्नाच ठरयल्लें की जेन्ना हे देखावे करतलो ती टोटल इको फ्रेंडलीन व्हरतलो म्हणून. आयची गरज इको फ्रेंडलीन. आनी थंयसर एक 13 आनी 14 म्हणजे 14-15 2014 आनी 2015 हांवें ते थंयसर 2 वर्सां कंटिन्यू डेकोरेशन केलें, आनी सादारण अशें बिचोलेन अमको डेकोरेशन करता म्हणून थंयसर एक म्हाजो एक स्टॅम्प बसलो बिचोलेन, आनी थंयच्यान मागीर 2 वर्सां कंटिन्यू थंय प्रायज मेळ्ळें. तो हे उरलो एक कंटिन्युएशन ते बिचोलेन उरलें. मागीर थंयच्यान पोस्टींग म्हाजी पेडण्यां येयली. पेडण्यां येयल्या उपरांत तेच कंटिन्युएशन जालें, डेकोरेशन कोण करतलो आनी कितें करतलो हे करतलो, थंयसरूय जाल्या उपरांत एक कंटिन्यू 2-3 वर्सां थंयसर 3 वर्सां कंटिन्यू हांवें केलें. आनी पेडण्यान हांवें अशें केलें की पेडण्यां पुलीस स्टेशनाचो देखावो हो कोणी तरी मांद्र्यान सुद्दां उलयतना उलोवंक जाय की बाबा आपणाक पेडण्यां पुलीस स्टेशनाक देखावो पळोवपाक वचोंक जाय, ह्या तरेचो देखावो जालो. आनी तो देखावो पळोवपाक थंयच्यान महाराष्ट्राचे सुद्दां लोक थंयसर पेडण्यां पुलीस स्टेशनाक येयले. खरोखरच तो बरो जाला आसता, म्हणजे लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो त्या डेकोरेशनाक, आनी थंयच्यान आनीक मातशी उमेद येयली की आतां मातशें एडवान्सान वचपाचो. एडवान्सान वयता थंयसर आनीक सायटीन गणेश उत्सव मंडळ आहात ते एप्रोच जावपाक लागले, लोक विचारपाक लागले की तूं आतां पुलीस आहाय, तूं आतां काम करतलो, कशें करतलो, आतां तुका आमी कितें दिवंक जाय, हे दिवंक जाय. हांवें म्हाजो तेन्नाच एक ठाम विचार आसलो की हांव आतां सपोज भायले म्हाका डेकोरेशन येयले आनी जाल्यार तेंचे मोबदलो किंवा मानधन कांयच घेवप ना, फ्री ऑफ कॉस्ट करप, जो एडजस्टमेंट करून म्हणजे ड्युटी कशी एडजस्टमेंट जाता त्या हिशोबान काम करप आनी तांकां बऱ्यांतले बरें डेकोरेशन दिवप. आनी त्याच्या उपरांत हांवें फर्स्टच डेकोरेशन केलें ते पेडण्यान सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ कासारवण्णे डेकोरेशन केल्या उपरांत कंटिन्युअस 3 वर्सां त्या डेकोरेशनाक गोवा आर्ट एंड कल्चराक 1st प्लेस मेळ्ळी. कंटिन्यू तांकां 3 वर्सां मेळ्ळी. तशेंच मागीर हांवें मोरजे सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ, हरमल सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ, मागीर आमचे हरमल, मांद्रे आनी मोरजी हे वेगवेगळ्या सार्वजनीक गणेश उत्सवा कडेन हांव पावलो. आनी तशेंच कोरगांव सुद्दां आतां लास्ट इयर आहा पळय ते डेकोरेशन केल्लें ताका फूल फ्लेज ताका 2nd प्लेस ऑल ओवर गोवा मेळ्ळें आनी 1st प्लेस पेडणे तालुका मेळ्ळें. म्हणजे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट ऑर्गनायज करता तांकां त्या फिल्डान ताका 1st प्लेस मेळ्ळी. म्हणटकच तुका तुजी ड्युटी जाली, थंय सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें, तुवें कले प्रती तुजें हें दवरलें. केलें. आनी इश्टानू पुरस्कारांचें ताणें प्रायजांचें हें काडल्या, खबर काडल्या म्हूण तुमकां सांगपाक सोदतां की एज अ चायल्ड म्हणजे यंग आसतना सुद्दां ताका पयल्या प्रायज हातून मेळिल्लें आसा कला निकेतन चायल्ड आर्ट, ताजे विशयी मातशें सांग. आनी खुबशीं नामनां मेळिल्लीं आसात, ती ताज्या आतांच सांगतनाच कितलींशींच जाल्लीं आसा, ताजे भायरूय खूब आसा, पुणून हें एक ताजें ल्हानपणांतलो एचिवमेंटा बद्दल आमी जाणून घेवया. हांव ल्हान 7वेंतान आसलो, 7वेन, आनी हरमल पंचक्रोशी हायस्कूल, आनी आमकां तेन्ना गायड करतालो भारत बेतकीकर म्हणून सर. ते भारत बेतकीकर सर आमकां प्रत्येक हांगाच्या स्कुलांसून दुसऱ्या जाग्यार जे स्टेट लेवल, तालुका लेवल, नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशनां जातालीं त्या कॉम्पिटिशनाक आमकां व्हरतालो. ते व्हरता स्टेट लेवलाक मेळटाले, तालुका लेवलाक मेळटाले, आनी हो जो आसलो तो एवॉर्ड एक नॅशनल लेवल एवॉर्ड आसलो. आनी तो एवॉर्ड हांवें तो कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जालो, आनी त्या हेतूनसून तो म्हाका कला निकेतन चायल्ड आर्ट औरंगाबाद हो म्हाका पयलो तसो त्या टायमार पयलो एवॉर्ड कसो. मागीर तुजी ती चडत केली, कित्याक तुजी जिद्द आनी कले प्रती प्रेम. आतां म्हाका मेन वळूं जाय म्हणटा तें सगळे लोक उत्सुकता जाले आसतले तुजी जाणा जावपाक की ते तुमकां पळयत आयल्या कार्नावाल शिगम्याक
एक पाडेलीच्या रुपान, एक रेंदेर नुस्तेकार हाज्या रुपान. म्हणल्यार हें तुका केन्ना सुचलें आनी कशें? आता हे सगळे करत असताना म्हणजे फॅन्सी ड्रेसान हांवें पयलीं पासूनच आसलो फॅन्सी ड्रेस करप. एज अ भुरगो फॅन्सी ड्रेस करप आसले आणि फॅन्सी ड्रेस करता करता वेगवेगळे विशय हांवें घेतले, म्हणजे देव देवतांचे विशय घेतले आणि पयलीं पार्टिसिपंट जावप आमच्या लोकल शिगमोक, म्हणजे आमची परंपरा ती जेन्ना टिकोवन उरतली तेन्ना आमी खंय तरी वयर सरतले, म्हणजे ते विशय हांवें पयलीं घेतले. म्हणजे आमी कला खंय आमी सांबाळून दवरूं शकता ते विशय आमी पयलीं चालू केले आणि त्या हितूनसून देव देवतांचे म्हणजे शंकर जावप, राम जावप, परशुराम जावप, अशें करून करून वेगवेगळ्या शिगमोत्सवान पार्टिसिपंट जालो आणि पार्टिसिपंट जाता ताचा कार्निवलाकूय हांव येवपाक लागलो, म्हणजे वेगळ्या तरेन येवपाक लागलो. म्हणजे वेगळ्या तरेन कार्निवलाचो एक विशय वेगळो आसा, पूण आमी जे विशय घेवन येवंक लागले ते पारंपारीक विशय घेवन येवंक लागले आणि त्या फिल्डान आमी जी आमची गोंयचो ट्रेडिशन आहा, आमी थोड्यांच्या नदरेन ते वेगळे विशय असता, पूण आमी जो विशय घेवन येता तो पारंपारीक विशय घेवन येवंक लागला आणि तेतून आमचें गोंयचें ट्रेडिशन म्हणजे परंपरा पाडाई जावपाक लागलो. ही आमची वळख न्ही. हय, ही गोंयची वळख, एक आमी आमची आयडेंटिटी लोकां मेरेन पावोवपाक लागले. पाडाई जावं, रेंदेर जावं, कदेर, नुस्तेकार, अशे वेगवेगळे लोकांच्या फुडल्यान आमी ते आमची गोंयची आयडेंटिटी दाखयली, प्रेझेंट केली आणि तेतूनसून स्टॅच्यू जावप, सिल्वर कलर आंगार घेवप, वेगवेगळ्या जाग्यार वचून रावप, ह्या हितूनसून लोकांक ते अट्रॅक्शन दिसपाक लागलें आणि लोकांकूय एक मनान हें जावपाक लागलें की हेचे कडेन हे बाबा तो कशें करता आनी उत्सुकता जावपाक लागली की. आनी हे मागीर पयलीं मातसो डिफिकल्टीज येताले, मागीर कशें जावपाक लोकांचो रिस्पॉन्स मेळपाक लागलो, लोक बरे म्हणपाक लागले आनी तेतूंतल्या तितून पर्सनल बॉडीचोय विचार करचो पडटा. म्हटल्यार थोड्यांक सायड इफेक्ट जाता, हे जातात, पूण एक देवाच्या हितून कृपेन म्हणटात तशें ते म्हाका तशें बॉडीक इफेक्ट कांय जावंक ना, इवन बॉडी कलर तो, पूण थोड्यांक इफेक्ट जाता, पूण देवाच्या हितून ते जाले म्हाजे कडल्यान आनी आयज मेरेन ते हांवें चालू दवरले. वेशभूषा फॅन्सी ड्रेसाक कितें आतां आमी कसले फॅन्सी कपडे घालता आनी प्रेझेंट करता, पूण तुजी ही कला कितें, तूं जिवंत पुतळो जाता, हाका तुका स्पेशल एफर्ट घेवचे पडटात, म्हणजे पुतळ्याचे. मागीर कितें डिफिकल्टीज येता हे सगळें करता आसतना? डिफिकल्टीज म्हणजे आता कसलोय जर कॅरेक्टर करतलो जाल्यार तो पयलीं त्या हितून बसतलो की ना हेचो विचार करचो पडटा. म्हणजे तो कॅरेक्टर परत कंटिन्यू रावपाक जाय, तेचे हातीन कितें प्रॉपर्टीज कितें आसता ती खंयची प्रॉपर्टीज येतली, कितें येतली ती पळोवपाक जाय. हे सांगता कित्याक फाल्यां आमी प्रेझेंट करता फिल्डान, जावं शिगमोत्सव जो कार्निवलाक जेन्ना आमी प्रेझेंटेशन दिता आसतना सायटीक दोनाय सायडीन प्रेक्षक आसता. फक्त डिफिकल्टीज म्हणजे कितें, आमी कंटिन्युएशन आमचें दिता, पूण पब्लिकाक खबर नासता की आमी डिफिकल्टीज कितें फेस करता. जेन्ना आमच्या हातीन प्रॉपर्टीज आसता, कितें हेवी प्रॉपर्टी आसता, कोणी हात लायता, कितें लायता, हे थोडेशे डिफिकल्टीज आमकां फेस करचे पडटा. पूण ते थोडे आसा पळय, थोडे प्रेक्षक आहा पळय, ते तांकां खबर आसता की हे गोश्टी हँडल करपाकूय आमकांय त्रास जाता. ते एक थोडेशे, आनी तो कलर सिल्वर सगळो बॉडीक मारचो पडटा आनी उलवप बी कशें मागीर उलोवप म्हणजे आतां स्टॅच्यू म्हणटकीर स्टॅच्यूर रावचो पडटा. आमी मनशां म्हणटकीर आमच्यान उलयनासतना रावूनच, पूण हे एक तुका कंट्रोल करता. स्टॅच्यू म्हणटकीर आमी आतां प्रेझेंटेशन दितना 99% स्टॅच्यू म्हणूनच दिता आनी 1% आमी खंय तरी मातशें रिलॅक्सेशन घेता, फक्त 1%. नाजाल्यार आमी स्टॅच्यू आर्टिस्ट आमकां म्हणूच शकना. बरोबर, म्हणजे पुतळो म्हणटा तें तुवें कंट्रोल करचेंच पडलें. हांगा रिस्पॉन्स लोकांचो तुका सामको भरभरून मेळ्ळा जिवंत पुतळे निभायतना. तेन्ना खंयची एक अशी मेमोरेबल इन्सिडंट आसतलो? मेमोरेबल इन्सिडंट म्हटल्यार ह्या वर्सा हांवें कार्निवलाक एक फिशरमॅन जाल्लो आनी हातीन हांवें ते इसवणाचे हे धरलेले, म्हणजे खरो विसवण काय, म्हणजे कास्टिंग, फायबर कास्टिंगाचे ते करून ते सिल्वर स्टॅच्यू हे केल्ले आनी तेका असो रिस्पॉन्स मेळ्ळो की म्हणजे म्हाज्या हितूनसून जे हांवें फाटल्या लास्ट कितले वर्सांक केला तितूनसून हेका एक वेगळो एक लुकआवट येयलो आनी एक वेगळी आयडेंटिटी मेळ्ळी आनी प्रत्येक जाग्यार फर्स्ट सेकंड प्लेसूय मेळ्ळी. एक म्हाजो एक इन्सिडंट म्हणजे यादगार असो विशय हो ह्या फिल्डांतलो. म्हणजे फुडें वयता चेंज जायत आसा आनी एक खंय तरी लुकआवटूय चेंज जाता. हो एक इन्सिडंट म्हाका बरो मेळ्ळो.
मेमोरेबल इन्सिडंट गो तसो लोकांचो कसो रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स मेळ्ळो. अनीश तुका कला निकेतन तो प्रायज स्टार्टींग मेळ्ळो, मागीर खुबशे पुरस्कार मेळ्ळे आशिल्ले. थोडक्यान थोड्या पुरस्कारां विशीं सांगचें. कित्याक पेडणे तालुक्यान हे कलाकारांची भुमी हांव म्हणन पेडणे तालुको हो, आनी देशाक राज्याक अशे कलाकार तुमी खूब पेडणे तालुक्यान दिल्ले आसा, ते नामना भायरूय जोडल्या. थोड्या पुरस्कारां विशीं जाणून घेवया. पुरस्कार म्हटल्यार आता भुरगेपणार कला निकेतन चायल्ड आर्ट पुरस्कार, मेळ्ळेच. आता वेगवेगळ्या संस्थांकडे वेगवेगळ्या सार्वजनिक उत्सव मंडळांकडे काम केल्लें आसा, जावं आनीक खंय तरी इव्हेंटाक खंय तरी जावं कोणाच्या कल्चरल प्रोग्रामांक पार्टिसिपेट जालें, ते वेगवेगळ्या जाग्यार वेगवेगळ्या संस्थांनी बरोबर. वेगवेगळे पुरस्कार दिल्ले. आनी प्रत्येक जाग्यार जे हांव सार्वजनिक गणेश उत्सव मंडळा कडेन प्रायज दिता, त्या प्रायजाचे मोबदलो म्हणून म्हाका प्रत्येक वर्सा तो एक तेंचो स्मृती चिन्ह होच म्हाजो एक बरोबर एवॉर्ड कसो. आनी प्रत्येक तेच म्हणजे आनीक स्टेट लेवल हे सरकारी एका एवॉर्डाक तशें एप्रुवल म्हणजे काय ना, पूण हे आसा पळय ते एक म्हणजे जावं लोकांचे. आनी हांव म्हणन की लोकांची पळय तुका दाद मेळटा तेच व्हडलो पुरस्कार. व्हडलो पुरस्कार. पेडणे तालुक्यान अश्यो खुबशे हे आसतले युवक आसतले जांकां अशेंच मुर्तीकलेन भाग घेवपाचो जावं इंट्रस्ट दाखयतात. गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें हे मेळटा फॅसिलिटीज, म्हणजे ग्रांट्स जावं कितें? ना, म्हाज्या फिल्डानसून हांव एक्चुली गव्हर्मेंट सर्वंट. हय, हांव एक्सपेक्टेशन दवरून काम करना. हे हांव फक्त ना म्हणजे एक कोणी आतां युवक ह्या फिल्डान सरूंक सोदतात, मुर्ती करपाच्या गणपतीच्या बी हे खूब आमच्या गोंयांत जाता न्ही, तेन्ना तांकां कितें हें आसा बेनिफिट्स कितें आसता? गव्हर्मेंट बेनिफिट्स दिता. आमचो आतां कला आसता पूण तांकां फुडें येवं जाय न्ही. हय, गव्हर्मेंट सगळ्या कलेक भरपूर सपोर्ट करता, सगळ्यांक सपोर्ट आहा. फक्त आमचे न्यू जनरेशन आसा पळय तेंच्यांनी फक्त फुडें सरूंक जाय. फक्त आमची लोक कला लोक उत्सव कितें आहा पळय ते करपा खातीर फुडें सरूंक जाय. फक्त फुडें सरपाची एक तेंच्यांनी जिद्द आसूंक जाय. सरकार जावं बाकीचे संस्था आहा ते आयज सगळ्यां कडेन फुडें आहा की सपोर्ट करपाक. बरोबर, म्हणजे अशें तांकां प्रोत्साहन मेळूंक शकता. कित्याक आज भुरगे खूब हातून इंट्रस्ट दाखयतात न्ही, आनी म्हाका दिसता स्पेशली हे मुर्तीकला म्हणजे तुमची मातयेंतली, तेन्ना मातयेन हात घालपाक भुरगीं तयार आसूं जाय पयलीं. नोकरी आनी तुजो छंद हाजे बॅलन्स तूं कशें सांबाळटा? नोकरी आतां जवळ जवळ म्हाका आतां 12 वर्सां जालीं. 12 वर्साच्या टायम पिरियडान हांवें हे काम नोकरी करून सांबाळ्ळें. म्हणजे काम हो म्हाजो छंद आसा ते सगळे. ते छंद सांबाळटा आसतना म्हाजे सुपेरियर आहा पळय जावं म्हाजो कलीग म्हाजो स्टाफ हेंच्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केला असो की ड्युटी करून हांव ह्या फिल्डान येता, पूण कसो सपोर्ट तेंच्यांनी म्हाका दिवपाक जाय तो पर्सनली जावं डिपार्टमेंटली तेंच्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केला. म्हणून आयज मेरेन हांव ह्या फिल्डान आहा. आनी सेकंडरी पार्ट म्हणजे ड्युटी करून घरा येवन हे काम करतात, तेच्या खातीर घरकारणीन जावं म्हाज्या मम्मीन म्हाका भरपूरच सपोर्ट केला की हांव ते सोडून घरा येवन घरा रावना. म्हाजी ही कामां आसता म्हणटकीर थंयच्यान आनी डिपार्टमेंटान आनी म्हाजे टोटल फ्रेंड सर्कल आहा तेंच्यांनी म्हाका भरपूरच सपोर्ट केला. तेका लागून हांव आयज ह्या जाग्यार आसा. बरोबर, म्हणजे हांव म्हणन की तूं खूब लक्की की तुका नोकरी करता थंयय बी सपोर्ट मेळ्ळो हे देखावे करपाक सगळें, आनी घरा वतकरूय तुका तुज्या छंदान कॉन्सन्ट्रेट करपाक एक मातशें बरें हें मेळटा. पारंपारीक आमचे गोंयचे हे तूं विशय घेता जिवंत पुतळो साकारतना, तेन्ना कितें दिसता तुका हे आमचे गोंयचे पारंपारीक पळय आसा वेवसाय ताजे बद्दल कितें दिसता? पारंपारीक विशय घेतना म्हणजे हांवें पयलींच सांगलां तशें तुमकां, हांवें जेन्ना डेकोरेशनाक काम करपाक हात घातलेलो तेन्ना हांवें पयलोच विशय मनान धरलेलो की हांव इको फ्रेंडली गोंयतलो म्हणून. इको फ्रेंडली हेचो अर्थ कितें आहा की इको फ्रेंडली म्हणजे आमची परंपरा खंय तरी ताका कनेक्टिविटी येता. जेन्ना आमी डेकोरेशनाक खंय तरी मल्लां वापरता जावं चटई वापरता जावं आनीक कितें माती वापरता, हेचे फूल मातयेचे आनी आमच्या कलेचे हेचे आमचे कल्चराचे भरपूर रिलेशन आसा. ह्या रिलेशना खातीर आमी जे विशय हाताळटा ते फक्त आतां तर दुसऱ्या जाग्यार पार्टिसिपेट जाता
जो तेतून पाडाई येता हय. जो आनीक कितें येता ह्या हेतून आमचो एक गोंयच्या लोककलेची आयडेंटिटी बरोबर. भायर पावता. आणि ह्या अशा गोंयच्या शिगमो कार्नवलांतल्यान लोक म्हणजे देशी विदेशी पर्यटक म्हणटात तशी ही गोंयची वळख दाखयता पावता. जी बरोबर. जी आयज डायरेक्ट दिसना हय. जी गोष्ट आयज आतां 10 वर्सां पयलीं पाडाई म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसलो. बरोबर. 10 वर्सां पयलीं आंबे काडपी म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसलो. 10 वर्सां पयलीं कुंभार म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसलो. बरोबर. हे ट्रेडिशनल जे बिझनस आसा ते बिझनस आमकां 10 वर्सां 15 वर्सां पयलीं सारके दिसताले की ते बिझनस एक्चुअली चालू आसले. ते बिझनसच आयज अलिप्त जावपाक गेल्ल्या कारणान आमकां ते बरें दिसता आयज खंयचे आमी जे स्टॅच्यूज रावता तो खंय तरी आयच्या भुरग्यांक दिसना. हय. ते पेरंट्सांक विचारता की मम्मी ते कितें काय म्हणून एक पदेर म्हणजे कितें कित्याक बेकरीन वचून खातात पदेर दिसना. पदेर दिसना. तर आमी नाल्ल घेवन आसता, सायकल घेवन आसता, जो आनी कितें घेवन आसता. ते पेरंट्सांक विचारता, भुरगे आयचे पेरंट्सांक विचारता बाबा ते कितें म्हणून ते खंय तरी एक्सायटमेंट ती भुरग्यांची वाडटा. ही जावपाचें न्हू पूण ते आयज अशें आमकां प्रेझेंटेशनान दाखोवचें पडटा. आनी म्हाका दिसता हे एक तुमी अशे शिक्षक कशे जाल्या म्हणजे इन शॉर्ट दाखोवंक शकता न्ही तुमी कितें गोंयची वळख ती. एक हेंय बी तुमचें समाजकार्य कशें म्हणजे घडोवपाचें. आमच्या दर्शकांक खास करून तरणाट्यांक तूं कितें सांगूंक सोदतलो? तरणाट्यांक सांगपाचें म्हणजे आमी कांय जाणकार न्हू. आमी आजुनूय शिकता. आमी शिकता शिकता तुमकां एकूच सांगपाक सोदता की आतां टोटल आमचो आमी रावता तो फूल बेल्ट आसा तो कोस्टल बेल्ट. बरोबर. कोस्टल बेल्टाक सद्या वेगवेगळे विशय आसात. वेगवेगळे विशय आसात. आमी म्हणटा भायल्यान ट्युरिस्ट येताना ट्युरिस्ट कितें म्हणटा ही गजाल अमकी गजाल आहा ती म्हणजे गोवा. हांव ती तुमकां आयडेंटिफाय करिना गोवा म्हणटकीर तुमकां कळ्ळी आसतली. बरोबर. पूण हांव कितें म्हणटा प्रत्येक भुरग्यान आयज आपल्या मनान आमची लोककला आसा ती शिगमो जावं जो आनीक कितें आमचो घोडेमोडणी उत्सव जावं जो आनीक वेशभुशा स्पर्धा जावं आमची वार्षिक नाटकां जावं जो आनीक कितेंय जावं जात्रा जावं ह्या दृश्टीकोनानसून आमी एक ट्युरिजम जो आनीक कितें पळोवंक शकता आनी त्या फिल्डान तुमच्या सारकेल्या न्यू आर्टिस्टांनी फुडें फुडें वचोन ते टिकोवन दवरपाचें. हे आमकां फाल्यां पेपरान पळोवपाचें ना जावं आनी बुकान पळोवपाचें ना. फाल्यां आमच्या भुरग्यांक आमकां ते बुकान दाखोवपाचें ना. म्हणून हेच कंटिन्युएशन तुमी करा म्हणटात जेणे करून ते आमकां प्रत्यक्षान पळोवपाक मेळटलें. आमकां बुकान पळोवपाक मेळचें ना प्रत्यक्षान आमकां लायव्ह पळोवपाक मेळटलें. फक्त तुमी ते कंटिन्यू दवरा इतलेंच सांगूंक सोदता. अनीश तुका ह्याच कलेन न्ही तर तूं कितें सगळी तुका पळय कितें कितें कला आसात छंद आसात तातूंत तुवें खूब आनी उदरगत करची अशें हांव मन काळजांतल्यान मागतां. आनी तुज्या हातांतल्यान अशेंच खूब बऱ्यो एक्टिविटीज जावच्यो तुका खुबशे अशी नामनां मेळची पुरस्कार मेळचे तेन्ना दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्या दर्शकांच्या वतीन हांव मन काळजांतल्यान तुका देव बरें करूं म्हणटा. इश्टानो अशेंच आमचे युवा कलाकार आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली युवा रंग ह्या कार्यावळींतल्यान तेन्ना पळयत रावात आमची युवा रंग कार्यावळ. देव बरें करूं.